दुसरी सोमूत चॅप्टर 14. कुड्ड्या देवां आड नेम. तुमी सर्वेस्पराची पोरजा म्हणटोच मेल्ल्यांचें दूख करता तेन्ना हेर पोरजा करता ते परी तुमचे कुडीक घाय घालूं नाकात वो तुमचें माथें फुडल्यान तासूं नाकात. तुमी सर्वेस्पराची प्रिथुमेवयर जियेतल्या सोर पोरजां मदलीं तुमकां आपली खास पोरजा करूंक ताणें विंचून काडल्यांत. शुद्ध आनी अशुद्ध जनावरां. सर्वेस्परान जें अशुद्ध म्हूण सांगून दिलां तसलें कांयच खावं नाकात. तुमच्यान खावं येत गोरवां, मेंढरां, बोकड्यो, मेरूम, रानमेंढरां, रानबोकड्यो वा चिताल सांबाळ. एका उतरान फांटलोलीं गेतां आसात आनी रवंत करतात तितलेंय तुमच्यान खावं येत. फांटलोलीं गेतां आनी रवंत करप हीं दोनूय रुजवात केल्या शिवाय त्या जनावराचें मांस खावचें न्हय. ह्या पासत उंटां, सोंशे आनी असलें हीं रवंत करतात पूण तांकां फांटलोलीं गेलां नात, देखून तीं अशुद्ध. दुकोर खावं नाकात. हांकां फांटलोलीं गेतां आसात पूण रवंत करिनात, देखून अशुद्ध. असलें कांयच खावं नाकात आनी जनावराचे मेल्ले कुडीक हात लेगून लावं नाकात. खोवळां पाखुरलां आसलोलें नुस्तें तुमच्यान खावं येत, पूण उदकांतलेंय जाल्यार पाखुरलां खोवळां नासलोलें खावचें न्हय. असलें सगळें अशुद्ध. शुद्ध सुकणीं पाखरां तुमच्यान खावं येत आनी तुमच्यान खावं नजो तीं घोण, गिडगीं आनी सावळे, नाटकां, कावळे आनी पोगडे, गीद, शामरक आनी केंसार, बोकीं, बोळार आनी पाखे. पाकोट्यांचें सुपुरलें जिवण चड करून अशुद्ध, पूण शुद्ध तें तुमच्यान खावं येत. आपशींच मोत्ता तें जनावर तुमच्यान खावचें न्हय, पूण तुमचें मोदें जियेता त्या परक्या लोकांचें तें खावं येत वो तुमच्यान ताका विकूं येत, पूण तुमी सर्वेस्परा देवाची पवित्र पोरजा. मेंढरा बोकड्याचें पोर आवयच्या दुदांत रांदचें न्हय. वर्सावलीचो धावो वांटो. तुमच्या शेतांत वर्साक पिकता ताचो एक धावो वांटो कुशीन काडात आनी सर्वेस्परान विंचून काडलोल्या मान नमस्काराच्या जाग्यार वचून थंय सर्वेस्परा फुड्यान तुमच्या ओरव्याचो सोऱ्या तेलाचो धावो वांटो आनी गोरवां मेंढरांतलो मालगोडो खावचो. सर्वेस्पराच्या मानाक तुमी अशें करूंक जाय. पूण हो एकूच जागो तुमकां पयस उरता, देखून तुमचो धावो वांटो थंय व्हरूंक जायना जाल्यार तो तुमचो वांटो विकून काडात आनी दुडू मेळटात ते व्हरात. तुमकां जाय तें जेवण थंय घेयात, मांस, सोरो वो दाकां रोस, आनी सर्वेस्पराच्या फुड्यांत तुमी आनी तुमचें कुटुंब तें खावन संतोश बरीत जायात. तुमच्या गांवांत जियेतात त्या लेवितांक विसरूं नाकात. तांकां आपलें भाट बेंस ना. दर 3 वर्सांक तुमच्या पिकाचो धावो वांटो हाडून शारांत भरून दवरात. तिसऱ्या वर्साचो धावो वांटो हें लेवितांच्या परक्या लोकांच्या बापूय घोव नासलोल्यांच्या फायद्याक तुमच्या गांवांत आसात ते थंय येतले आनी गरज तें वतले. अशें करात आनी तुमचो सर्वेस्पर सगळ्यांत तुमचेर आशिर्वाद घालतलो. देवाचें उतर हें.